मातसो फ्लडिंग जालें आनी बेज जबाबदार आमचो सरकार. तुम्ही पळयलें आसा म्हापसान फाटीं सतत पावसा पयलींच घातले एक दीस पयलीं आनी तो हो पयसो म्हणजे आमच्या टॅक्स पेयरांचो पयसो तो असो वाया घालता. त्याच्या आधी आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक भाग पडले आमकां. बाकीचे तुम्ही पळयलें आतां ताळगांव लँडस्लायडींग जाल्यार उदकाचे प्रॉब्लेम जाल्या सगळ्या आख्ख्या गोंयभर. तेजेर आमकां डिटेल आमचो विजय विकास जनरल सेक्रेटरी तो आमकां तुमकां डिटेल सांगता. आमी पळयता की गोंयांत जो पर्यंत हे सरकार येयला तेन्ना पासून हे सरकार एक डिझास्टर कशें आहा, आपतकालीन म्हणटा पळय ते, म्हणजे एक ना एक कितें जायत आसा. कारण ह्या सरकारान करप्शन, इव्हेंट मॅनेजमेंट आनी काय करूं ना. आयज आमी पळयता की म्हयनोभर पयलीं आनी तेच्या उपरांत रिव्ह्यू केल्लो 15 दीस पयलीं की डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो ऑनरेबल CM आसा तेणी सांगलेलें की आमी डिझास्टर मॅनेजमेंट आमचे सगळ्यात तयारी आसा म्हणून. आनी ही पावसाची एक काल झलक येयल्या आनी ह्या एका झलकेन सगळे व्हांवून गेल्ले आसा. ही जर 5 इंचाचो पावस तुमकां जर तो सारोवंक जायना जाल्यार हो सरकार फुडें जर व्हडले व्हडले अशे आपतकालीन येयले जाल्यार कितें करतले. आमी हेच्या पयलीं पळयलां की हो सरकार फक्त कॅबिनान बसता, मिटिंगे घेता, ही कमिटी ती कमिटी सांगता आनी तेच्या फुडें रिजल्ट कांयच जायना. खंयसर स्टॅम्पिंग जाता, खंयसर फायर जाता, फक्त हेंचे एक कमिटी काडटात आनी ती फायलीन खंय तरी वचून बंद केल्ली वयता. तशेंच हे फायलीन सगळें बंद जातलें. फॉर एक्झाम्पल फूल गोंयांत हे डेव्हलपमेंटाच्या नांवार काम चालू आसा कळ्ळें, पण त्या डेव्हलपमेंटाचेर कितल्या लोकांचे बळी वयता ही सरकाराची जबाबदारी न्हू. प्रत्येक कुटुंबाक चे राखण करपाक ही जबाबदारी आसूंक जाय. सेल्फ एक्सिडंट जावं तो एक्सिडंट जावं, कारण सेल्फ एक्सिडंट जावपाकूय कारण हे रोड आसता कळ्ळें. तितून लोकांची चूक कितें नासता. तेन्ना हांव मागता की सरकारा कडेन मातशे दोळे उगडा. तुमचे करप्शन लेवलाचे त्या कॅबिनानसून इव्हेंट मॅनेजमेंटानसून तुम्ही भायर सरा, मातशे त्या स्वप्नांसून भायर सरा आनी लोकांपर्यंत पावा, रोडार या. काल आमी पळयता की अख्ख्या गोंयभर पावस पडला, पण एकटो खंयचो आमदार, एकटो खंयचो आमचो कावन्सिलर, एक आमी छत्री घेवन पळोवंक ना. पण आमी ह्या एक खूब वर्सान कसो भायर सरला हो खंयसून आमचो म्हापशाचो आमदार छत्री घेवन भायर दिसलो. कारण कितें की हॉट मिक्सिंग पावसान चालू आसलें तें दाखोवपाक की आपूण हॉट मिक्सिंग करता म्हणून. पण ह्या आमदारांनी खबर ना काय कितें. लास्ट हांव पळयता वन मंथानसून सुद्धा फोरकास्ट हे क्लायमेटाचे घालीत आसात की आयज पावस पडटलो, फाल्यां पावस पडटलो आनी कितें कितें सांग घालतात. आनी हेच्या वीक पयलीं ऑरेंज अलर्ट दिल्लो, हे 2-3 दीस पावस पडटा आनी त्या दिसान तुमी हॉट मिक्सिंग घालतात. म्हणजे खंयचो पयसो तुमी, कोणाचो पयसो, तुमच्या घरा कडलो पयसो हाडून तुमी वेस्ट करतात. लोक गाडयो घेवन पडले, पांय मोडले, हॉस्पिटलान गेले, कोण मेले, कितले जाण, पण त्या रोडाक तुमी पळोवंक ना. पण काल आमकां हे दिसलें, हरशीं मेळावे बी घेताना सगळे असतात कावन्सिलर आनी मागीर सरकाराक सांगता कितें आमच्या काँग्रेसीन हे केलें त्या खातीर ते जालें. फाटल्या दिसांनी काँग्रेसीन सांगलें मेळावो म्हापशा घेतलो आनी तेंच्यांनी प्रत्येक एका मेळाव्यात म्हापशा घेतलो, पणजे घेतलो, थंय घेतलो, फक्त काँग्रेसीची टिका. आनी हे कितें तुमचे मेळावेच घेतलो रावतल्यात, लोकांची कामां करचे ना तुमी. हो जो 5 इंचाचो पावस पडून सगळ्यांक लोकांच्या घरांनी उदक पावलें तेंचे कोण, गटर साफ केले, वीक पयलीं तेंची माती थंयसरूच पडल्या, पावस येयलो परत भितून गेली. हे कारण कितें जाणा, हे सगळे कॅबिनान बसून चिंततात बाबा फाल्यां पावसाच्या जावं डिझास्टराचे हेचेर कशे पयशे करचे म्हणून. पयलीं माती काडले, त्याचे कॉन्ट्रॅक्ट दिले, तेचे पयशे काडले, परत ती माती भितून गेली, परत आतां पावसान भायर काडटली, तेचे पयशे खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टाक दितले आनी आपूण आपलो हप्तो घेतले. हेच चालू आसता तेंचे. सो आमी मागता की ह्या विका भितून जर सगळी कामां जावना जाल्यार प्रत्येकाच्या
डिपार्टमेंटान आमी मोर्चा व्हरून तांकां जाप विचारले आनी मोर्चा असले मोर्चा न्हू तांकां जाय तशी जाप दितली आनी हे करतले. सो हांव मागता की हे सरकारान पूर्ण गोंयांत जी डिजास्टर मॅनेजमेंट जी कॅबिनान बसल्या, कारण आमी आनी खुबश्या जाणांनी काल तो नंबर दिल्लो बाबा हांगा झाड पडला, हांगा हे जाला तें जाला म्हणून तांकां कोणीच फोन उखलूंक ना तेंचे. आनी तुमी पयले आसतले, म्हाका दिसता पत्रकार तरी रातचे पावले थंयच्या कडेन पटल्यार कितें जालां हे सगळें काडून व्हिडिओन आयज तेंच्यांनी पावसान भिजून सगळे दाखयले, तरी हे घरा कडेन न्हिदल्या. खंयचीच डिपार्टमेंटां थंयसर जायना. म्हणजे आपतकालीन जावं ते डिजास्टर मॅनेजमेंट तुमचे खंय भितून, आनी ते कोण भायलें काम कोण करता, रोबोट. सो हेच्या फुडें व्हडलें जावपाचें आहा. आनी आमी फाटल्या दिसांनी पळयता की यंगस्टर 21 वर्साचे बार्देजानूच आमी पळयता 21 वर्साचे आनी यंग भुरगे बायकांनी एक्सिडंट. हे एक्सिडंट अशें जावना, हे रोडाच्या कमतरते खातीर जाता. हे रोडाचे होल्स पडले ते पळोवंक ना, सारके सिग्नल्स ना, झेब्रा क्रॉसिंग सारके ना, खंयसरूच काय ना, म्हणून हे सेल्फ एक्सिडंट जाता. प्रत्येक त्या फॅमिलीक आमी श्रद्धांजली, त्यांच्या दुःखान आमी काँग्रेस पार्टी सहभाग आसा. आनी हेच्या फुडें अशें जावचें न्हू. जे आमचे यूथ आनी यंग भुरगे आसात त्यांच्या प्रत्येक पेरंटांचो तो एक भाग, एक त्यांच्या फॅमिलीचो एक पार्ट, तेंचेर कितलें दुःख जालां तें आमी समजू शकता. पण ह्या सरकाराक पडलेलें ना. काल आमी म्हणटा टुरिजमूय सारकी हे जाल्लें आसा, आनी तो टुरिजम मिनिस्टर म्हणटा की पेलगामा खातीर खंय हांगा हे जालें, खंय टुरिजम कमी येयलें खंय. म्हणजे इतली वर्सां पेलगामूच जातालें काय कितें? टुरिजम दिसाच्या दिसा हे टुरिजम कमी जायत आसा. कारण कित्याक जाणा, गोवा इज नॉट अ सेफ्टी. गोवा फक्त ड्रग पेडलर, जाग्यांचे व्यवहार, इल्लिगल प्रॉस्टिट्यूशन आनी सेफ्टी ना लोकांक. म्हणजे खंयच्या देशांत जावं खंयच्या राज्यांत जर वयतलो आनी थंय कितें तें जाता जाल्यार सेफ्टी आसूंक जाय. फाल्यां समज नॉर्थाक कितें जालें, काश्मीराच्या त्या सायडीक जाता तें आतां जालो आनी कितें जालो जाल्यार लोकांनी चिंतूंक जाय बाबा आपूण खंय वचून आपली हॉलिडे करूं, खंय आपल्याक सेफ्टी दिसतली. पयलीं लोकांक दिसताली काँग्रेसच्या टायमार की गोवा इज अ सेफ प्लेस. आनी काल हांव डेटा पळयतालो की हेल्थी टुरिस्ट जे वर्ल्डार आसताले ते हांगा येताले, ते येयना आतां. कारण तुमी सगळी आमची शेतां वाटा, सगळे बीच हे काबार केल्ले आसा. सो हांव मागता की सरकारान दोळे उगोवचे आनी मागता लोकां कडेन की परत जे तुम्ही 35 वर्सां 40 वर्सां एकाच एमएलए निवडून हाडटात, परत हो विचार हे करा. ती माकडाची खबर जावप उपकारना. पावस येयलो उपरांत माकड म्हणटा आपूण घर बांदतलो म्हणून. परत इलेक्शन येयलें आमकां दुसरो आमदार जाय. आतांच चिता, 2 वर्सां पयलीं चिता. कळ्ळें? नाल्यार हेच तुमकां पळोवंक मेळटलें. काल आमी बाजारानूय पळयलां कितें हालत जाल्या ती. कळ्ळें? पूर कसो येयला, हेच्या फुडें पूर न्हू. तुमच्या दुकानांनी सारकें उदक गेल्लेच आसा. फाल्यां आनी वयतले. तुमचें लुकसाण भरपाई हो सरकार दिवचो ना.